हांगेशी मिगे प्रेती बंधू बांधवांक नानी माईल नमस्कार। कशे सची पुरजन? हाँ, कालची कोंकणी संमेलन पार्ट 1 किक माईल पुरा गमत आयकून खुशी जाली म्हूण लागता। हाँ, आज कोंकणी संमेलनाचे खडे दिसू सोमारू जुलै 4 अमेरिकांतू इंडिपेंडन्स डे आमी पुरा सेलिब्रेट करता सरी। एक तीक फोन करून पळोवया कसले खंय आसा किट माई म्हणून। हाँ, किट माईक 2 पटी फोन केले काणये बा खंय जेव तो दिंगडो रणवीर सिंगाल मागशी वचनांतला पुरो एक एक। हाँ, किट माईक 2 पटी फोन केले काणये बा खंय जेव तो दिंगडो रणवीर सिंगाल मागशी वचनांतला पुरो एक एक माईना तिगेले किट मामा एक फोन करून पळयता खंय आसी म्हणून। हाँ, किट मामू कशें आसा? गमत वे कोंकणी संमेलन किट माई खंय आसा पत्तू ना? हाँ नानी माई कशें आसा? तूं एक चुकल्या बा कोंकणी संमेलनाक। वय किट्टी वे किट्टी आज दनपारा जेवणाक 2 पटी वचून दाळी तोय खाला हिणें। दाळी तोय म्हणा हिका पंचप्राण न्हय तशी जेवण पोट समना गॅस भरला दिसता न्हिदले दनपारा। दाळी थंय खाल्यार चड जालें? हा जालें आनी उठायच ना किट माई थोडे गॅस एक्स दिवन सडी पोट पुरो सडील जाता। वय आमी पुरा फुडें देवस्थानाचे 13 जेवण जातरी कास्टिटांतू सोडो सुब्रायला हांगा गोळी सोड पिल्लारी आय्या बजात आशिल्लें। वय तशें हांव सांगलां हांगा सोडो सुब्रायले गोळी सोड खंय मेळटा जाल्यार वचून एक तो एक सोडो घेवन येता म्हणा। वय मागीर कॉल करी दवरता। हां चिके मागीर कॉल करता। हां किट माई कसलें सोड आनी पिवन पोट समजली की? हां नानी माई वय न्हिदलेली दाळी प्रभाव गो। वय त्या सोडा सुब्रायले गोळी सोडा वय आशिल्लें आनी हाडलेलें भारी लायक आशिल्लें पोट चिक्के सडील जालें। वय लायक न्हीदय पडली पळय। आईची जेवणां मेन्यू वे आयक शीत दाळी तोय मिगेल कुलदेव। वय अळसंद्या उपकरी वलवल चणागशी चपाती चपाती लावच्याक मलाई पनीर मागीर राशील पळय मागीर एक भारी लायक फण्णा ताक आशिल्लें चिक्की हिंग उणी जाल्ली गो हिंग उबणी समा घालल जाल्यार हा मिगेल दाळी प्रभाव पुरो रक्त आशिल्लें असं होडना लायक जालें जाल्यार जेवण 3 दीस खावन पूर जलल पेटाक म्हाका न्यू जर्सी एक पटी येवन केन्न पडचें म्हूण जाल्लां गो। घरला येतरी ताजनी एक पापड आसला पूर म्हाका कसले नाकानी। हा नानी माये तुगेल कसलें 3 दिसाचें वीकेंड प्रोग्राम भारी लायक जालें खंय पुरा गेलेली एक सांग म्हाका। हाँ आमी वे किट माये आमी आमगेले अटलांटिक सिटी आसना लायक कोनू गॅम्बलिंग कोनू थंय लायक लायक रेस्टॉरंट आसा रेस्टॉरंट तशी शनिवार आयतार वचून लायक रॉक पुरा खावन न्ही थंय लायक रेस्टॉरंट आनी आसा खेळ्ळू ब्लॅक जॅक स्लॉट मिशन आनी कोनू दुडू पुरा वता जाल्यार गम्मत कोनू रात्री घरला येतना 3 गंटे रात्री आनी पुरा जाता आशिल्लें। मेरा पास हेर दुसरा पास आनीक कसिनो वचचें तशें गम्मत जालें। सोमारा 2 दीस न्हीद खाडल प्रभाव खंय वचूं नाका दिसलें तशी घर लागीं आमगेले गार्डना मस्त दुदाकड जालेलें तें लायक कोन्न ताजें बजो मागीर आमगेलें आळंब आशिल्लें आळंब्याचें लायक कोन्न सोंग बुत्तिशी कोतंबऱ्यांनी घालून लायक कोन्न बजो पुरा लायक तोळ्ळू मागीर शीत एक केलें मागीर आमगेले दाळी तोय तुगेले कुलदेव वय लायक हिंग आनी घालून फण्णांनी पुरा घालून दाळी जाल्या. किट माई भाई न्यूजर्सींत येतरी एअरपोर्टा देखून शीत आमगेल घरला यो जेवणाक कळ्ळें वे. लायक कोन्नू शीत दुदा कळा फोडी मागीर आळांबे बुत्ती तिखशी मिटशी जाल्या आनी तुगे कुलदेव दाळी हिंग घाला इतें लायक कोन्नू नोनचे ओडी पुरा घेवन जेवण करून घरला वचून लायक न्हीद दे. येता नमस्कार.